Chividi sori haveta Kushal kai sontos makadi dola Devochi viswas sorun haveta Devashi haveta Tu sovus var mochirka Tu viswashi morkolo Tu sovus var mochirka Tu viswashi morkolo Devachi vidi sori haveta Kushal kai sontos makadi tolya Devashi viswas sorun haveta Devashi haveta बाबाचे आणि बुधाचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे Amen. आमच्या सुम्या येशू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो प्रितीच्यानो आयज पयलो दीस नोवेनाचो आनी आयचो विशय जिविताक मान मनशालायेची संस्कृताय राखून जेजूक गोवाय दिवया. मनशाचें जिवीत तें कितलें ओसोक आनी कोश्टी जावं सदांच देवाच्या बरेपणाचें एक पोरजोलीत देणें. देव आमच्या जिविताचो धोनी. तोच आमकां जिविताचे वाटेर राखता आनी दर दिसा आपले कुरपेन भरता. आयज कोरोना व्हायरस हे पिडेंत आख्खो संवसार हालयला आनी मनशाकुलाचें दर एक कार्य थांबयलां. सोबीत जिवीत जें आमकां देवान दिलां तें जिवीत सोंपोवपाचो रोंटो आयज मनशान रचला. आयज सांज जुंव बावतिस्ताच्या नोवेनाचो पयलो दीस. आपल्या जिवितांत ताणें मरण हाडटल्या संस्कृतायेचेर निशेध मारलो. आपल्या आवयच्या कुसव्यांत आसतनाच ताणें खुशालकायेची उडी मारली आनी हे पोरी जिवीत कितलें पोरामोस जिवीत कितलें मोलाचें तें ताणें दाखयलें. जीव राखूंक आनी ताचो मोगान आनी मानान सांबाळ आनी परामोस करूंक जण एकल्याची जबाबदारी. मरणाक पावयतली संस्कृताय पयसावूंक आनी जिविताक मान आनी जिविताची संस्कृताय राखून सांज जुंव बावतिस्ता भाशेन जेजूचे गोवाय जावंक हे मिसाचे भेटेंत मागुया. आणि मोगळ बाब निडो जे भाशेन आमी आयकलां आयज जावन आसा पयलो दीस आमच्या नोवेनाचो आनी हो विशय आमी घेवन हे नोवेनाक सुरवात करता. जिविताक मान मनशाळ्याची संस्कृताय राखून जेजूक गोवाय दिवया. तर मोगळ बाब बंडू जायते फावटी जिविताची संस्कृताय आमच्या सर भोंवती भोव करून आमच्या घरान आमी जिवंक विसरल्या. आमची उतरां जाल्यांत रागाची आनी हे भाशेन जिवीत हाडचे बोलडीक राग हाडला मरण हाडलां आमच्या उतरां वरवीं. वो आमचे सर भोंवती आमी मोगाच्यो कोन्यो करचे बोलदीक हे भाशेन रागाच्यो कोन्यो करून दुस्मानकायच्यो कोन्यो करून उदी करून मरणाची संस्कृताय शिंपडायल्या. देवा लागीं बोगसणे मागुया. आनी देवाचे बोगसणे दाखून सगळीं म्हणुया. हांव पातकी पातकी सर्व पवित्र देवाक
आनी तुमकां भावा भयणो म्हजो गुन्यांव उंचारून सांगता मोनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदरण आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो बोबड अपराध हे पासो बागेवन सुदांच आंकवार मरे सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्वपिता देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसूं आमकां सासूच्या जिविताक पावूं. आमेन. Soumia kakutko, Soumia kakutko, Krista kakutko, Krista kakutko, Soumia kakutko. एमिसाचे मांडावळ करतात. मोयकावाडो नॉर्थ सेंट बार्नबास समुदाय आनी मोयकावाडो सावथ सेंट लूक समुदाय. देवान ह्या दोनूय समुदायांच्या फामिलींचेर आशिर्वाद घालूंक तांचे पासत मागुया. आनी तेच भाशेन आमच्या पात्रोणाची भाग्यवन जावं वातिसाची मोसत आमकां मागुया. ही पिडींत ह्या व्हायरसाची पिडींत वो करून आमच्या गोंयांत हो नंबर वाडत आसा आनी ह्या पॉझिटीव केसीस जाल्यात. जो आमचे फादर गेब्रियल आनी ताचे सांगाती तांकां देवान बेगीनूच फेकुणी फावो करूंक मागुया. आनी हे भाशेन ही मरणाची संस्कृताय आमचे मदीं आयल्या. हेच देवाचेर हेच भाग्यवंताचे मजतीन ही पयस करूंक आनी बेगीनूच इलाज फावो जावंक ह्याच आमच्या आस्काराची मजत आमकां ह्या मिसांत मागुया. प्रार्थुया. सर्वेस्वर तुवें बासारल्या सरबंडराक घेवंक तुजे पोरजेक तयार करचे खातीर भाग्यवन जुवावांक तुवें उपजयलोय. आमच्या आदले पातकी जिणेक पाठ करून आमच्या सरबंडरा जेजूचो सगल्या काळजान पाटलाव करूंक आनी भाशेन शांती आनी संतोश चडूंक आमकां तुज्या भुरग्यांक कोरपा दी. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो करो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपडांची येता आनी राजभोग चलयता सासूच्या सासना. आमेन. सुटकेच्या पुस्तका वेले वाचप. त्या दिसांनी लेवीचे कुलयेंत एक दादलो आसलो. ताणें वचून लेवीचे एक धुवेक आपली पोतीन करून घेतली. ती गोरबेज जाली आनी तिणें एक भुरग्याक जल्म दिलो. तो भुरगो पळोवंक एकदम सोबीत दिसता देखून तिणें 3 म्हयने ताका लिपोवन दवरलो. ताका आनीक लिपोवन दवरूंक जायना तेन्ना तेणें पळोवन तिणें लोयेचे एक पांटली केली आनी ताका दामोर आनी लांबी लायली आनी त्या भुरग्याक तातूंत भितर घालो. आनी ती पांटली न्हंयचे देगेर झाडां मदें सोडली. कितें जाता तें पयस सावन पळोवंक ताची भयण थंयच रावली. तेन्ना फारावची धूव न्हंयेंत न्हांवंक आयली आनी तिच्यो चाकोन्यो न्हंयचे देगेर भोंवताल्यो. त्या झाडांनी तिणें एक पांटली पळयली आनी आपले चाकोन्नेक ती हाडूंक लायली. ती उकडतकच रोडटा तो एक भुरगो तिका दिश्टी पडलो. ताचे तिका चुरचुरे दिसले आनी तिणें म्हणलें हो एक हेब्रोवांचो भुरगो जावंक जाय. तेन्ना भुरग्याचे भयणीन फारावचे धुवेक म्हणलें तुजे खातीर ह्या भुरग्याक दूद दिवंक हाब्रोवा मदें एक बायलेक हांव आपोवंक वचूंक. फारावचे धुवेन म्हणलें हय वच आनी चेडूं भुरग्याचे आवयक हाडूंक गेली. तिका फारावचे धुवेन म्हणलें
ह्या भुरग्याक व्हर आनी म्हजे खातीर ताका दूद दी आनी तुजी मोजोरी हांव तुका दितली. अशें ते बायलेन भुरग्याक व्हेलो आनी ताका दूद दिलें. तो भुरगो वाटोच तिणें ताका फारावचे दुयेशी हाडलो आनी हिणें ताका आपलोच पूत जाल्ले परी वागयलो. मोइसेस म्हूण तिणें ताका नांव दिलें, कित्याक तिणें म्हणलें, हांवें तुका उदकांतलो वयर काडला. तेन्ना वाडोवन व्हडलो जातोच मोइसेस एक दीस आपल्या भाव भयणीक भेट करूंक गेलो आनी कितले जोड ताचें जिवीत तें ताणें पळयलें. आनी एक इजिप्तकार एक हेब्रुवाक आपल्या लोकांतल्यान एकाक मारतालो तें ताणें देखलो. आपणा भोंवतणी नदर मारून कोण ना म्हूण पळोवन ताणें इजिप्तकाराक ताणें जिवेशी मारलो आनी रेंवेंत लिपयलो. दुसऱ्या दिसा तो परतो आयलो आनी दोग हेब्रू झगडटाले तें ताणें पळयलें. गुन्यांव आसल्याक ताणें म्हणलें, तूं सांगताय मारून तुका कितें करूंक सोदताय. ताणें ताका पोतिपाल केलो, आमचे वयर तुका फुडारी आनी नितीदार कोणें नेमला. इजिप्तकाराक मारलोय तसो तूं म्हाकाय जिवेशी मारूंक सोदताय. मोइसेस भियेलो आनी आपल्याच भितर ताणें म्हणलें, हांवें केल्ली वोस सगल्यांच्या कानार पडली. फारावान ही खबर आयकली तेन्ना तो मोइसेसाक मारूंक सोदतालो, पूण मोइसेस फाराव शारांतलो पळोवन वचून मादिन्याच्या देसान रावूंक लागलो. देवाचे उतोरे देवाचे व्हड उपकार. जाबाब, कालत्या मनशानो सर्वेस्पराक सोरात, ताची काळजां आनंदान जियेतली. पुत्त म्हणया, खालत्या मनशानो सर्वेस्पराक सोदात, तांची काळजां आनंदान जियेतली. खोल खोल चिखलांत हांव रेमला, पांय दवरूंक स्वात ना. सोमदीच्या उदकान पडला, लारा पोंदाक हांव बुडटा. जाबाब, खालत्या मनशानो सर्वेस्पराक सोदात, तुमची काळजां आनंदान जियेतली. बेगीच म्हाका पोजना म्हूण तुमचे लागीं परतून मागता सर्वेस्पराक. तुजे व्हड मोगान म्हाका आयक देवा. तुका खऱ्या उतरांचो देखून पाव म्हाका. जाबाब, खालत्या मनशानो सर्वेस्पराक सोदात, तुमची काळजां आनंदान जियेतली. हांव देवा गायल्ल्यो दोलदिरो, म्हजी सोडवण कर, म्हाका उबार. गायन करून देवाचें नांव वयर काडटलो, दिनवासनीची गितांनी ताका वाखाणटलो. जाबाब, खालत्या मनशानो सर्वेस्पराक सोदात, तुमची काळजां आनंदान जियेतली. हे पळोवन खालते मनीस संतोसतले. देव सोडणीचे काळजां आनंदान जिवतली, कित्याक सर्वेस्पर आयकता दुर्बलाची मागणी. सांखलेंनी आसलेल्या आपल्या चाकरांक तो विसरना. जाबाब, खालत्या मनशानो सर्वेस्पराक सोदात, तुमची काळजां आनंदान जियेतली. उद्गार. Solvesporak, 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 आयज तरी ताचो तालो तुमी आयकात, तुमची काळजां दारून करूं नाकात. Solvesporak, सर्वेस्पर तुमचे सोवे हासो, तुमचे सोवे आसू. मातेवा परमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. शाण्यांनी आपणाक फटयलो म्हणून पळयोवन हेरोद एकदम रागाबरी जालो आनी आपले मनीस धाडून बेल्यांत
आनी सोर भोंवती आसलेल्या गांवांनी शाण्या कोडे विचारून घेतलेल्या काळाचे हिशोबा प्रमाणे 2 वर्सांचे उणे पिरायेच्या बालकांक मारून उडयले. तेन्ना जेरमायस बाकणारा उद्देशी अशें सांगलेलें तें खरें जालें. रामा गांवांत एक साद आयकूंक आयलो, मोठे रोडणे आनी विलाप. राखेल आपल्या भुरग्यांक रडटाली आनी ती नाच जाली म्हूण बुजवण घेनासली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तो महान हे. वखाणी तुका क्रिस्त. मोगाळ बाबरिणो, एक फावटी एक मनीस एका डॉक्टराक एक पेशंट डॉक्टराक विजीट करूंक आयलो आनी हे भाशेन भासाभास करतना ताणें म्हणलें डॉक्टराक, डॉक्टर हांव मरूंक भियेतां, आय एम अफ्रेड टू डाय. कित्याक हांव नको मरतकूच आमचें कितें जातलें तें, खंय आमी आसतलें तें. आनी भाशेन मरणाचें उलयतना भिरांतीन ताच्या दारार डॉक्टराच्या दारार कोण तरी दार खोरपिता, कडकडायता. आनीक दार उगडल्यार मोगळ बाबू कोण? डॉक्टराचे सुणे. सुणे कुशाल जावन शॅम्प आलोवन मोगळ बाबू डॉक्टराची उडी मारता, कित्याक ते डॉक्टराचे सुणे. आनी मागीर आपल्या जाग्यार वचून बसता. आनी हें पळोवन डॉक्टर त्या मनशाक सांगता, तुवें पळयलें म्हज्या सुण्याक? ते भायर आसलेले आनी ते दारार मारताले आनी ताका हांवें दार उगडलें तें पळोवन तें एकदम कुशाल जालें. कित्याक ते जाण आसले भितर हांव आसा म्हूण. भितर ताचो धोनी आसा, ताका कसलीच भिरांत ना. आनीक दारा भायर गोडे ते भियेताले, पूण भितर येतकूच सगळी भिरांत ताची पयस केली, कुशाल ते जालें. ते भाशेन आमचेंय बी जिवीत जीव आसूंक जाय ह्या संवसारांत. आमी जाणां आमी ह्या संवसारांत आसतना भियेतात, पूण चडशे फावटी आमच्यो दास्ती, आमच्यो कासकी जावन, आमच्यो हास्ते, आमच्यो उस्के जावन आसात बेस ते पासींग, दे आर पासींग रियालिटीज. पूण हे दास्ती उस्के आमी जरी तर देवाचेर पातयून आमी सोंसले जाल्यार आमी कुशाल आसतले. कित्याक आमी जाणां आमी मरतकूच देव आमकां केन्नाच सांडचो ना, पूण आपल्याचे बरोबर आमकां व्हरतलो. देखून आमी सदांच हे भाशेन हांसती आमी जिवी आसूंक जाय. वी शूड बी अलायव. मोगळ बाबनिणो, आयचे हो विशय आमच्या दोळ्या मुखार आमी घेतना म्हणजे जिविताची संस्कृताय आमी जिवूया. जे भाशेन घेवन जॉन बातिस्ट जियेलो. आयज तुमी पळयल्यार बो करून जेन्ना ही पिडा आख्ख्या संवसारार आसा तेन्ना तुमकां आतां तावे जातली मोगळ बाबनिणो, ही पिडा कोणे पासून रोचली ती. हे वायरस वा बॅक्टेरिया कितें म्हणटात ते, आनी कित्याक पासून रोचली. आयच्या शुभ वर्तमानांत हेरोड राजा मोगळ बाबनिणो आपलो हुकूम घालता की 2 वर्सांचे उणे पिरायेच्या बालकांक मारून उडोवंक. कित्याक सांगू? बिकॉज ही वॉन्टेड टू कंट्रोल द वर्ल्ड. ही वॉन्टेड द वर्ल्ड इन हीज हँड्स. आनी आयज हे वायरस मुगळ बाबनिणो रोचलां. कित्याक हे वायरस रोचलां ते देशाक जाय आख्खो संवसार ताज्या हातान दवरपाक. They want everyone to be in their claws, I would say, in their hands. पूण तुमी जाणात आमकां आमी देवाची आनी आमी सदांच मोगळ बाबनिणो देवाच्याच हातांतल्यान आयल्यांत आनी देवाच्याच हातांतल्यान आमी वेतोली पोती. हाचे पयलीं this is not the first time that man has to try to play God, but earlier men tried so many times, but men failed. मनीस जेन्ना देवाची सुवात घेता मोगळ बाबनिणो, आपशीच मनीस खाला पडटा. आनी दुबावना हें जें कितें चल्लां हे संवसारांत ह्या वायरसा विशीं देव आपली पळवी दाखयतलोच, म्हाका खात्री आसा. आनी आयज जेन्ना जिविताची आमी संस्कृताय विशीं उलयता मोगळ बाबनिणो, आनीक मरणाची संस्कृताय आमकां दिसती पडटा. पयले वाचपांत आमकां मरणाची संस्कृताय दिसती पडटा जेन्ना मोइजेसाक मोगळ बाबनिणो ताची आवय कितें करता,
न्हंयत सोडटा ल्हान आसतना. कित्याक हेब्रेवांच्या भुरग्यांक जिवेशी मारूंक हो कायदो आशिल्लो. आनी ताची आवय म्हगेलो बाब म्हणलो हें रिस्क घेता, म्हजो भुरगो हांव उदकांत सोडटां. कोणाचेर पातयेवन? देवाचेर पातयेवन. देवाक जाय जाल्यार हो भुरगो वाचतलो, देवाक नाय जाल्यार हो भुरगो मोरूं उदकांत बुडोवन. पूण तुमी जाणात देवाच्यो मांडणी व्हड. देव मोइजेसाक म्हगेलो बाब म्हणलो फेरोवाचे दुयेंतल्यान ताका उपजयता. आनी तुमी जाणा God uses him to free his people, to give his people freedom from Egypt. तर आयज जेन्ना ही संस्कृताय म्हगेलो बाबडो आमी मरणाची संस्कृताय पळयता वेताचे सुवातेर ही संस्कृताय वाडत आसा. पूण तुमी जाणात संवसाराचे सुरवेक गॉड वॉन्टेड टू कन्वे हीज लायफ टू ह्युमन. देवाक जाय आशिल्लें मनशाक जिवीत दिवपाक. आनी हाकाच लागून जेन्ना मनशाक देव रोसता कितें करता देव वयर तान वारें घालिना ताका जिवो करपाक. पूण आपलोच स्वास म्हगेलो बाबा ताच्या नाकांतल्यान हे भाशेन फुंकता आनी ताका आपलें जिवीत दिता. आनी मागीर आमी जाणा आदाम आनी एव कशे भाशेन देवाचे बराबर दिसपट्टी बागेंत भोंवतालीं. हें कितें दाखयता की देव इन कम्युनियन विथ गॉड. पूण जेन्ना देंवचार भितर सरलो तांचे भितर, जेन्ना देंवचारान ताका सांगलें पळय तुमकां देवान सांगलां त्या रुखाचें फळ खायनाकात कित्याक तुमी देवा भाशेन जातलीं. ही जावन आसली फोट. कित्याक संवसाराचे सुरवेक म्हगेलो बाब म्हणलो देवान ताका आपल्या सारकी रोसलोली. तो जेन्ना देंवचार ताका सांगता तुमी देवा भाशेन जातलीं ही जावन आसली फोट. आनी फोटीचेर म्हगेलो बाब म्हणलो तीं आपलो भावा तिरायतात आनी हें फळ खातात. आनी तांकां जाय आसता देवा भाशेन जावंक पूण ना. ती म्हगेलो बाब म्हणलो ह्या हो रूख जो आशिल्लो एक जिवीत दितलो रूख तोच तांचेर मरण हाडटा. आनी मागीर आमी जाणा जेन्ना तीं हे भाशेन पयस वेता देवा सोशिल्लीं देव कितले प्रयत्न करता, प्रवादी धाडटा जावं मोजेसाक जावं इब्राहिमाक धाडटा म्हगेलो बाब म्हणलो कितें करपाक मनशाक आपल्या सोशी हाडपाक. तर देवाक जाय सांगू की आमी ताचे बराबर झेलोली. आनीक कालच्या दिसाक आमी जेजूच्या कुडी रोगताची परब समरुमल्या. आनी जेजू म्हणटा शुभ वर्तमानांत कालच्या जी म्हजें मांस खातात म्हजें रगत पियेतात तीच म्हजे सोबें आसतली आनी हांव ताचे सोबें जियेतलो. आय वील अबायड इन देम एन्ड दे वील अबायड इन मी. तर सांगू जिवीत आमचे सोबें आसा आनी हेंच देवान आमकां दिलां आनी हेंच जिवीत आमचें देव आमकां राखतलो आनी देव आमकां सांबाळटलो. तर कितें करुया आमी जाणो बागेंत जॉन बातिस्तानूय बी जिविताचेर आड वेता ती संस्कृताचेर ताणें निशेध मारलो. फॉर एग्जाम्पल ताणें हेरोदेस भावाचे बायलेक आपल्या भावाचे बायलेक घेवन आसलो. हेरोदाक सांगलें पळय तूं कोत्ता तें सारकें ना. तूं हें जिवीत जियेता तें जिविताचें न्हय पूण मरणाची संस्कृताय. यू आर लिवींग अ व्हेरी इमॉरल लायफ. सोड तें. आनी तुमी जाणात म्हगेलो बाब म्हणलो स्वताक लागून कितें केलें ताका जिवेशी मारलो. तर ताची आमच्या आस्कराची आमी देख घेतना पयले सुवातेर आमी आमकांच भावार्थान आमी आमकांच म्हणुया लेट अस से टू आवरसेल्फ वेदर वी लीव ऑर वी डाय वी बिलोंग टू क्रायस्ट. जे भाशेन बागेन पावलो म्हणटा आपल्या शुभ वर्तमानांत आमी जावं जिवी जावं मेलोली आमी जावन आसात क्रिस्ताची. दुबावना हे संवसारांत जाती भिरांत आसा ही पिडेक लागून. घोडी आमकां पिडा ही जायत वायरस जायत मरूंक आमी भिवची न्ही म्हगेलो बाब म्हणलो. कित्याक आयज आमी जाणा कितली भिरांत आमचेर आसा. आनी देवाक जाय जाल्यार देव म्हाका पिड्यांतलो बरो करतलो आनी देवाक जाय जाल्यार घोडी म्हाका पिडा जावन हांव मरतलो. कित्याक जावं जिवी जावं मेलोडी आमी सुमयाची. तर भिवपाची कसली गरज आसा म्हगेलो बाब म्हणलो. पूण आमी काळजी घेवंक जाय. हांव म्हणूं नाका तुमी वचत आनी वायरस घेवन येयात ना. आमी काळजी घेवंक जाय पूण तरी पूण आमी देवाचेर भावात धरून जिवंक जाय. तेन्ना आमच्या जिवितान जिविताची संस्कृताय वाडटली. दुसरी सुवातेर सांगू देवाक
आयकूंक वेळ करुया. लेट अस टेक टायम टू लिसन टू गॉड. मोइसेस आमी आयकलां आजच्या शुभ पयल्या वाचपान मोइसेसाकूय मोगळ बाबून ही मोरणाची संस्कृताय आशिल्ली. कितें ताणें एकल्या हेब्रेवाक मारलो जिवेशी. पूण जेन्ना देव ताका सांगता ह्या जिलकुडांतल्यान मोइसेस मोइसेस तूं उबो आसा ती सुवात पळोवीत आनी तुका हांव एक कार्य दितां म्हजे पोरजेक सोडोवंक. आमी जाणा कितें करता मोइसेस वयर दोंगराचेर वेता. दोंगराचेर वचून मुगळ बाब म्हणलो देवाचे लागीं तो भासाभास करता मागण्यांत. ही वॉज इन कन्वर्सेशन विथ गॉड. ही वॉज कम्युनियन विथ गॉड इन टू प्रेयर. आनी अशें म्हणटालें ताचें तोंड मुगळ बाब म्हणलो हे भाशेन धोवें फूल जातालें. कित्याक देवाचे सोवें तो देवाचें तो आयकतालो. तर आमच्याय जिवितांत अशें जातलें जेन्ना आमी देवाक वेळ दिता. वेन वी गीव टायम टू गॉड टू लिसन टू हीम, श्युअरली गॉड वील गीव अस हीज लायफ. आनी जेजू पासून तेंच म्हणटा म्हजी शेळयो म्हज्यो ताळो आयकतात. माय शीप लिसन टू माय वॉयस. तर आयज कितली बिजी आमी आसता इल्लोसो वेळ आमी काडुया आनी देवाक आमी आयकुया. आनी तिसरी वस्त आमी करुया ती म्हणल्यार बरें आदारूंक रिस्क घेवया. म्हणजे बरें आदारूंक मुगळ बाब म्हणून जायते त्रास पडटात बरें करपाक. पूण दुसऱ्यांचे पाळ घालपाक दुसऱ्यांचे मरण हाडपाक कांयच वेळ नाका. एंड टू डू गूड इट्स अ रिस्की थिंग. जे भाशेन मोजेसाच्या आवयन केलें तिणें रिस्क घेतली आपल्या पुताक वाटावंक. ते भाशेन मुखार बाब म्हणलो आमच्याय जिवितांत बरें करुया. आमी जाणा आमकां ह्या लॉकडावनाच्या दिसांनी आमकां बरें करूंक जायत्यो संदी मेळटाल्यो. जावं आमच्या मायग्रंट्सांच्या भावां भयण्या उद्देशी जावं आमचेच गरीब आसात आमचेच गांवांत तांकां बरें करपाक जायत्यो संदी आमकां मेळटाल्यो. पूण आमी घोडये म्हणलां आसतलें आमचेच कोण आसात लागीं आसात तांकांच आमी बरें करुया. ना शानो, लेट अस टेक अ रिस्क. जस्ट एज जीसस टूक अ रिस्क टू डू गूड एंड ही डायड फॉर आवर सेल्फ. ते भाशेन आमच्या जिवितांत शानो आमी रिस्क घेवया. जे भाशेन मादर तेरेसा म्हणटाली तेन्ना वेन यू डू गूड लेट इट हर्ट यू. तूं दुसऱ्यांक बरें करता तेन्ना तुकाच पयलो सोडे चिमटो येवं दी आनी तेन्नाच तुज्या जिवितांत बरें जातलें. तर हे भाशेन जिविताची संस्कृताय आमी शिंपडावंक आनी मरणाची संस्कृताय आमी पयस करूंक आमकां भाग्यवंत जॉन बातिस्ताची मजत हे मिसान चोणेकल्याक मागुया अशें जावं. उबी रावया. ह्या वेळार आमच्यो गरजो आमची मागणी आमी देवा मुखार उबारुया. सगळ्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी शिकवणेन आनी देखीन सगळ्या मनशांक मनान आनी मोगान लेखूंक बारी वावुरल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. दोयाल बापा आमचे मागणे तूं आयकून घे. आमचे मागणे तूं आयकून घे. आमी क्रिस्ती भावार्थ्यांनी आपल्या जिविताची संस्कृताय राखून आमच्या दिसा दिसपट्ट्या जिवितांतल्यान जेजूक काळजीदारपणान आनी काळजाचे उर्बेन गोवाय दिवंक बापा लागीं मागुया. दोयाल बापा आमचे मागणे तूं आयकून घे. आमचे मागणे तूं आयकून घे. आतांचे गंभीर परिस्थितीन आख्खो संवसार कोरोना व्हायरसाक लागून आकांताक सांपडला. हे पेस पिडे वेल्यार तुजी काकुतीची नदर आमचेर घाल बापा. कश्टताल्यांक बुजवून मेलोल्यांक स्वर्गीचें सूख फावो जावंक
आनी हे पिडेक बेगीनूच इलाज फावो जावंक देवा लागीं मागुया. दोयाल बापा, दोयाल बापा, आमचे मागणे तूं आयकून घे. आमचे मागणे तूं आयकून घे. आयच्या ह्या नोवेनाची मांडावळ कोतोल्या मैकावाडो नॉर्थ सांत बार्नाबास आनी मैकावाडो सावथ सेंट ल्यूक ह्या समुदायांची भाव भयणांनी देवाचो मोग दाखोल जावचे खातीर आमी जोन एकल्यान आमच्या उतरां आनी कोन्या वरवीं एकामेकाचें बरें चिंतून आदार आनी सहकार दिवंक बापा लागीं मागुया. दोयाल बापा, दोयाल बापा, आमचे मागणे तूं आयकून घे. आमचे मागणे तूं आयकून घे. ओगेपणान आमची खासगी मागणी देवाक उबारुया. दोयाल बापा, दोयाल बापा, आमचे मागणे तूं आयकून घे. आमचे मागणे तूं आयकून घे. बोदळ बापाची मागणी आमी विबरल्यान ताचेर आस्वाद घाल. तुका तावी आमचे गरजो आमचे मन तुजे जाणवाय आनी बरे पोरान बरें तें आमकां फावो कोर. आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. Kitek katai tiaudia, kitek katai te kasih, yanik bawa syahatan, kitek vidit tebutan, kitek katai tiaudia, kitek katai te kasih. Yanik bawa syahatan, kita bedi dobotan. Mosot moaniku, Moshe kalizanimo, Mososotosaniku. Sogli Boží živňata. म्हजे बाबंद आमचे बलिदान सुरपविदा देवा बापाक मानता तसलें सांगून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सोबेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. देवा आमचे बापा स्नान दातार भाग्य जुआवान संवसाराचें पाप काटिल्ल्या मेंढराक दाखोवन दिलोय. ह्या स्नान दातराचो जोम रसून समोर उबून त्या निश्कोळोंक मेंढऱ्याक आमी तुका भेटूंक आयल्या. ताच्या रोगतान आमकां उदीक निर्मळ कर आनी आमचे उद्देशीन तो दुलो मेंढरो जेजू सोर मनशाचो एकलो सोरबुंडार म्हूण आमच्या काळाच्या मनशांक दाखोय. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सोवे हासो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोरांत उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासोया.
वोशे आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पवित्र सासूचे देवा सोब काडी आनी सोब ताई जेजू क्रिस्त आमचे सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो श्रेश्ठ गुणांच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपजोवन दर एका काळार तूं तुजी पवित्र सभा नव्या बळान सुफळ करताय तुज्या विस्वासी मोगाची तूं तांकां गोवाय करताय तुजे सरवणीचो फळ आमकां लाभच्याक तांच्या उत्तम जिविताची देख आमचे दोळ्या मुखार सदांच आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दितात निरंतरी देखून सगळ्या देडुतान भक्ता सांगती संडसा तुजी स्तुती आमी गायता बापा करोस तूं पवित्र सगळ्या पवित्रपणाचे जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कशेन कोश मरोन सुसूंक पयच्या आदीं तेणें उंडो घेतलो तुका दिन वसून तो म्हणलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर तुमची तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस घेयातनांतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नवे आनी सासीक कोरडाचें हें रगत पातकांचे बोगसोणी मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस तुमचे पासत हें बारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात Babartaco gut porgoto ह्या सोम्या जेजू आमी ओळखता आनी एका शिकेन बियेता इतलेच पाटी तूं बायबलांनी सोड आमी तुजें मरण porgota बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सरपणाची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्यान देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा की तुमीचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमचे बागीन बापा फिलीप नरी आमचे गोली बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्ल्यांत ते आमच्या भावां भयणीची काकूत कर तांकां तुजे इश्टाकुती मेळना समेस्तांक तुजे पयसोडीत तुमकां मोड पडूंक फावो कर आमा समेस्तांची सगळ्यांची दया कर म्हूण आमी मागता अशें आंकवार मरे देवाची माय सांगती
तुजे पती भाग्यन तुझे भाग्य दंडता आनी सर्व काडी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासूच्या सुखांत आमकां बांटो दी. तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एक पळान चड बलवेदार बापा सर्व बंधनांनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमेन. आमच्या जिवितांत सदांच जिविताची संस्कृताय आमी हाडूंक आनी मरण हाडिल्ली संस्कृताय पयस करूंक देवाची कृपा आमकां आमचे बापा म्हणटना मागुया. आमचे बापा सर्वीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी गोशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या मोक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळेंत पडूंक दिनाका पूण वडांतली आमकां निवाड. सर्वेस्पर आसो वाड्यांतली आमकां निवाड दया करून हे जिवितांत सवस्तकाय आमकां दिसुगेच्या सुखाक आनी आमच्या सरबंडरा जेजू क्रिस्ताच्या शणेक आमी बरो वचन रेखता तर आमकां तुजी दया काकलेतीन सर्व पातकांनी सुटोय आनी सर्व आकातांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणान. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाळाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दियान तूंच तिका एकपडान सांबाळ. जो जियेता राजपूत चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमची सवी आसूं. तुमची सवय आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाची शेली संसाराचे पाप कातले आमची काकूत आमची काकूत देवाची शेली संसाराचे पाप कातले आमची काकूत आमची काकूत देवाची शेली संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दे आमकां शांती दे. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजी कूडन रगत हांव शेंगता ती म्हजेर जोडटी आनी कास ताडें ना जावंक पूण तुजी काकुतीर म्हजी आत्म्या तशेंच कुडीक भलायकी नकळत दिवं. हो जण आसा जीव जेजू जो आमकां जण एकल्याक जिविताची संस्कृताय जाणें आपल्या आमचे भितर आपलो आत्मो जिविताचो आत्मो घायला. ताचे जिवितांत ताच्या जेवणांत तुमी सगळीं हांगा सगळ्यांत ती सुभागी. सुमिया तुवें भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच तरान म्हाका भलायकी मेळटली. उत्मीक कुमिया म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव स्वत मानता. सोगता परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुज्या भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी
हांव तुका वेग मारता आनी सगलोच म्हाका तुका एकवटा. तुजे सोशिल्लो कोडसोरूंक कोदीस म्हाका निर्मू नाका. आमेन. Lord Jesus, Makaluta, Kitlo Mavalis Amsa, Amche Soshin, Nisrat Rata, Amka Sabat Soloita, Tachi Bokor, Enkonasa, Sutur Kriti Kotolo. Aplo sagam amka dita warto devi mogatso. Aplo sagam amka dita warto devi mogatso. कोविड-19 पिडा संस्थोल्यांक आमचो सांगात दिवंक मागणें. दयाल देवा, सगळे रोसणेक तूं तुजो मोग दाखयताय. संवसारांतल्या वेगवेगळ्या सुवातांचेर कोरोना व्हायरस पिडेक सांपडलोल्या खातीर आमचे मागणें दोयन आयकून घे. ही पिडा आयल्या ती बेगीनूच नपयत कर. ही पिडा जाल्ल्यांक पेकोवनी, पिडेक सांपडलोल्यांक आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती घोटाय दी. सोदपूस कोत्तोल्यांक वयजांक हे पिडे आड झुजूंक बेगीनूच वासीन सोडून काडूंक तांच्या मनान घाल. पोरजे खातीर फावो तसली पावलां मारूंक सरकारी आनी भलायकी अधिकाऱ्यां पासत आमी मागता. हे मागणें आमी कोत्ता तेच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. उबी रावया. प्रार्थुया. भोव व्हरता देवा आमचे दळ बापा, भाग्योन स्नान दातराचे नोवेनाच्या दिसांनी सडमंडरा मुखार सारको खालतो जावन ताच्या वणांची वादी सोडूंक आपणाक फावो ना म्हूण ताणें ओळखून सांगलें. ताचे देख घेवन आनी पवित्र जेवणाचे कुरपेन आमी अदीक अदीक ल्हान जावंक आनी आमचे जिणेन जेजू वाडत वाडत वचूंक निर्मी म्हूण विनोद काळजान आमी मागता. तेच तुज्या पुता जेजूचे नांवे. सर्वेस्प तुमचे सोवे हासो. तुमचे सोवे आसूं. सपुता देव बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. बसून या क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार.
माग आमचे पासून भोव बागयोन जोआन बावतिस्ता आमकां फाव जावच्या जेजू क्रिस्तान बासायला ते प्रार्थुया सर्वेस्परा तुवें बासरल्या सरमंडळाक घेवंक तुजे पोरशेक तयार करचे खातीर बागयोन जोवांक तुवें उपसयलोय आमच्या आदली पातकी जिणेक पाठ करून आमच्या सरमंडळा जेजूचो सगळ्या काळजान पाटलो करूंक आनी भाशेन शांती आनी संतोश जडूंक आमकां तुज्या भुरग्यांक उरपा दी हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचें नांवे देवाचो आदार आमचे सोबे आसूं Sogles tuce mocia pace Sol milagri sol mor martirice Civit miracle piracitace No piotto vato da quece Sanciva baptis patron namcia Sucanani ducan vela solia Ami patieta adarat tuja Bokta kenazamka sandunakam Sajivam baptis patron namcha Sukanani dukan velat solia Ami patieta adarat tuja Bokta kenazamka sandunakam बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन ह्या वेळार आमी जेन्ना नव्याना वरवीं आमी तयार करत जाता आमच्या आस्काऱ्याच्या जुआन बातिस्ताच्या पोरबेक ताचे शिकवणेर ताचे जिविताचेर आदारलोलें त्याच भाशेन देवाच्या उतराचेर आदारलोलें आनी इगोर्ज मातेच्या शिकवणेचेर आदारलोलें इल्लोसो नियाळ आमी करूंक आमी देवाची कृपा मागुया आनी आमच्या आवयची मजत आमकां मागुया नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस्पोरचे थंय आसा उस्त्र्यामध्ये तूं सदैव सदैवचा पुज्य येसू भाग्यवंती मारे देवाची माय आमा बापया खातीर विनंती कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस्पोरचे थंय आसा उस्त्र्यामध्ये तूं सदैव सदैवचा पुज्य येसू भाग्यवंती मारे देवाची माय आमा बापया खातीर विनंती कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस्पोरचे थंय आसा उस्त्र्यामध्ये तूं सदैव सदैवचा पुज्य येसू भाग्यवंती मारे देवाची माय आमा बापया खातीर विनंती कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी आतां सदांच आमेन Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. My dear friends, as we reflect on the culture of life that St. John the Baptist inspires, जिविताक मान दिवंक जसो जुआन बातिस्त आमकां उस्कायता तर लोकांच्या बाबडीनो कशे भाशेन ह्या संवसारान ह्या जिविताचे संस्कृतायेचेर आड कितली झुजां चलतात आनी कशे भाशेन आयज मनीस चलता देवाचे येवजणेचेर आड आनी कशे भाशेन जुआन बातिस्त आमकां आपयता आमंत्रण दिता परत देवाची येवजणे प्रमाणे येवंक हाचेर आमी इल्लोसो नियाळ करुया म्हज्या बाबडीनो ओरो मागता जेन्ना पासून सुयतान देवाचेर आड येलो तेन्नाच्यान मरणाची संस्कृताय ह्या संवसारांत आसली आमी जर आदल्या कराराचेर नदर मारली जाल्यार आमी पळयता की मोइसेसाक आपली आवय
she puts him in a basket and puts him into the water. Why? Because there was at that time a law which did not allow her to keep Moses alive. And त्याच वर्षी आमी पळयता जेजू जल्माक आयले उपरांत जेन्ना हेरोदाक कळटा की मेसियस जल्मलो म्हणून तो कायदो काडटा की बेल्या शारांत आसलेल्या सगळ्या दादल्या लिंगाच्या भुरग्यांक 2 वर्सां खाला आसलेल्या भुरग्यांक जिवेशी मारूंक. तर मोगाचे बाबडीनो जायती शेंकले जाले ही संस्कृताय जिविताच्या the culture of death which is against the culture of life has existed and has continued. And मोगाचे बाबडीनो आमी जर नदर मारून पळयत जाल्यार आमी पळयता जायत्या वेळार जायत्या फुडाऱ्यांनी असले कायदे काडले. There were many leaders who made laws against the plan of God. For instance, the Pharaoh at the time of Moses, he felt the Hebrews were getting too powerful. तांची भुरगीं चोड, तांची जायते जाण भुरगीं तांकां म्हणून ताणें कायदो काडलो सगळ्या दादल्या लिंगाच्या भुरग्यांक जिवेशी मारूंक. आनी त्याच भाशेन हेरोद बादशाह आपली राजवटकी सांबाळून आपले रायपण सांबाळून because he wanted to hold on to power felt threatened by a small innocent baby एका ल्हान निर्मळ निरपराधी बाळकाक लागून तो भिवून तो दुसऱ्या बाळकांक मारून जिवेशी मारून तयार जाता आणि कायदे काडटा. तर मोगाच्या बाबडीनो आमी पळयत जाल्यार मनीस आयज कितें करता काय मनशा मुखार विचून काडूंक 2 वस्तू आसात. एक वस्त म्हळ्यार आमी देवान सांगलेले प्रमाणे आमी चलतले काय देवाचेर आड आमी वचून त्या बऱ्या आनी वायटाचे वळखीच्या झाडाचे फळ खावन आमी ह्या संवसाराच्या कायद्या प्रमाणे चलतले. तर मोगाच्या बाबडीनो जेन्ना औरंगाबाद सोयतानान जेन्ना औरंगाबाद आदमान एवेक धारणे घातली तेन्ना सोयतानान एवेक म्हळें तुमी ते फळ केले जाल्यार तुमी देवा भाशेन जातल्यात. यू विल बिकम लायक गॉड. आनी मोगाच्या बाबडीनो ही ताळणी आयज पासून आमकां आनी आयज आमी जर संवसाराचेर नदर मारीत जाल्यार कितलेशे देशान आमच्या भारतान पासून कायदे आमी काडल्यात देवाच्या कायद्याचेर आड. We have made laws, our governments have made laws which are against the plan of God, against the moral law, against the natural law. आयज कितलेशे देशान गोरपाट करूंक सोंपें. आयज अमेरिकेक असले पासून कायदे काडल्यात की जे भुरगे जेन्ना 9 म्हयने जाल्या उपरांत भुरगे जेन्ना जल्मता त्या वेळार आवय बापायक जर दिसलें की ओ भुरगो हे भुरग्याक कसले तरी डिफेक्ट आहा नाजाल्यार तांकां दिसलें की हो भुरगो आमच्यान सांबाळूंक जावचो ना जल्माच्या वेळार ताका मारूंक शकतात. These are the laws which exist in this world today. मोगाच्या बाबडीनो आयज कितल्या संवसाराच्या देशान कायदे काडल्यात की दादलो काजार जावंक शकता, बायल अस्तरी काजार जावंक शकता. हे सगळे मोगाच्या बाबडीनो एके भाशेन आमी परत आदामाने वचून जे फळ केले बऱ्या आनी वायटाच्या वळखीच्या झाडाचे फळ केले त्याच भाशेन आमी ह्या बऱ्या आनी वायटाच्या झाडाचे फळ खावन आमीच देव जावंक सोदता. देवाचेर आड आमी कायदे काडूंक सोदता आनी देवाच्या आनी सोयबाच्या अगेन्स्ट द नॅचरल लॉ, अगेन्स्ट द मॉरल लॉ वी आर मेकिंग एंड फॉलोइंग laws which are against the plan of God. तर मोगाच्या बाबडीनो आमच्या मुखार आयज हे विचून काडची गरज. Will we follow the culture of death or will we follow the culture of life? आनी तर आमकां बागयो ज्यो मातीस कितें शिकयता आमकां इगोर्स मात कितें शिकयता ताचेर आमी इल्लोसो नियाळ करुया. तर मोगाच्या बाबडीनो इगोर्स मात कितें शिकयता Paul the Sixth, I think it was in 1968, 1968 या वर्साक ताणे एक दाखलो, he wrote an encyclical called Humanae Vitae. आणि तातून ताणे he made 4 बाकितां केली. He made 4 prophecies.
he said he banned contraception आणि म्हणजे कसली वस्त आमी वापरता जेन्ना कुडीचो कोड जाता इफ यू यूज एनीथिंग which blocks the transmission of life, he said it's a mortal sin and it cannot be allowed. इगोर्ज मात्र केदींच वय म्हणूंक जायना आनी ते जर मानून घेतले जाल्यार संवसारान मानून घेतले जाल्यार कितें घडटलें तें ताणें 4 बाकी दाखयली made 4 prophecies. First तो म्हणपाक लागलो अविश्वासीपण वाडटलें आनी तितलेंच न्हय आख्या संवसाराक म्हणपाक लागलो आमचें जिवीत द मोरालिटी ऑफ द वर्ल्ड विल डिक्लायन खाला पडटलें आनी आयज आमी जर पळयलें जाल्यार संवसाराचेर नदर मारलें जाल्यार आयज आमी पळयता अविश्वासीपण वाडलां आनी जे भावार्थाचें जिवीत द मोरल लायफ ऑफ द पीपल हॅज डिक्लायन ट्रिमेंडसली. दुसरें मोगाच्या बाबडीनो उत्सुर्यांक जो मान आसा तो मान ना जातलो उणो जातलो. Women will be treated like objects, he says. Women will be used and abused for the sake, for pleasure. Ustren vapurtele ustu koshu. आणि तिसरे म्हणपाक अब्यूज ऑफ पॉवर म्हणजे जे गव्हर्नमेंट आसा अधिकारी आसा ते कायदे काडटले लोकांक मोगाच्या बाबडीनो दे विल बी फोर्स्ड टू एक्सेप्ट सर्टन थिंग्स लायक फॉर इन्स्टन्स इन चायनाच्या देशांत आमी पळयलें जाल्यार दे वर फोर्स्ड अबॉर्शन पॉलिसी म्हणजे एक भुरग्याच्या ओदीक तुका भुरगो जालो जाल्यार तुवें ह्या तर त्या भुरग्याक जिवेशी मारचो नाजाल्यार गव्हर्नमेंटाचे सगळे तुजे बेनिफीट गेले तुका कांय आदार ना. तशें मोगाच्या बाबडीनो when we see many governments like this, not just in China, जायत्या देशांनी आमी अशें पळयता. आनी चवथें मोगाच्या बाबडीनो ताणें म्हणलें there will be unlimited dominion of man over his body म्हणजे मनीस आपल्याक जाय ती आपली कुडी वावर करतलो. आनी आयज आमी पळयलें जाल्यार when we separate the procreative part of the union from the unitive part, at that time what he said is that all kinds of aberrations will come. म्हणजे देवाची राड जायत्यो वस्तू उपजोन जातल्यो आनी ताका लागून आयज आमी पळयता मोगाच्या बाबडीनो दादलो काजार जातात जायत्या देशांनी उस्तुरी काजार जातात. आनी इतलेंच न्हय आयज आमी पळयता युरोपाक आनी अमेरिकेक there is something called as gender theory, distortion of gender. म्हणजे कितें म्हणटात ते म्हणटात तूं जर जल्मता तेन्ना जे देवान तुका दादल्या लिंगाचो दादलो आनी बायल जे रचली ते तशें न्हय. तुज्या मनान जे तुका दिसता तूं वाडटोच तुका जर दिसता जरी म्हजी कूड दादल्या भाशेन पूण तुका दिसता तुका बायल कशी तुका भावना आसा तुजे कूड बदल आनी तूं बायल जा. This is the perversion which is being propagated. Little children are being taught this. Lan bhurgyak, and they are being given even in schools legally. They are being given pills in schools to prevent hormonal growth, and then they are asked to operate at the age of 11 and change their gender, and parents can do nothing about this. ये मोगाच्या बाबडीनो आयज आमी पळयता जाणट्यांक जिवेशी मारतात युथनेशिया इट इज कॉल्ड. आनी मोगाच्या बाबडीनो आमी पळयोंक जाल्यार कितें घडटा ह्या संवसारांत आयज. लुक एट व्हॉट हॅज हॅपन्ड. जे सेंट पोप पॉल VI what he said, today the world started with contraception and from there it has gone to abortion. Contraception म्हणजे कसली वस्त घालून जिविताचे आड आमी कुडीचो एकवट जेन्ना जाता तातूंत भितर आमी कितें घालता वी आर पुटिंग समथिंग टू ब्लॉक द प्रोक्रिएटिव union part of the union. Then it has gone to abortion. गर्भपात देशांनी सगळ्या चडशा देशांनी they have made these laws of abortion including India and including Catholic Ireland recently. Catholic Ireland. आनी मोगाच्या बाबडीनो आतां जायत्या देशांनी कायदे काडल्यात की जे जाणटे आसात उस्कूत आसात पिडेस्त आसात तांकां जिवेशी मारूंक इट इज लीगल. यू कॅन किल देम ऑफ. जस्ट couple of days back in UK there was a man who was 34 years old but he was starved to death because they felt there was no hope for recovery. Allowed by the court. कायदे काडले. मोगाच्या बाबडीनो आयज जायत्या देशांनी दादलो काजार जाता. Gay marriages. All these are what was predicted by Pope Paul VI. आणि मोगाच्या बाबडीनो जशें हांव म्हणटालो जेंडर डिस्टॉर्शन.
ह्या संवसारांत वी आर वॉकिंग डावन अ स्लिपरी स्लोप. एक निसोतेल्या एका खाला वेतल्या असल्या रस्त्यान आमी चलता आनी जशे जशे काळ आनी दीस वाडटा वी आर वॉकिंग दॅट स्लोप अँड स्लिपिंग फर्दर डावन इनटू द पिट. मोगाच्या बाबडीनो, पूण आयज आमकां भाग्य जुआंव बातिस्ट कितें सांगता काय? What does he teach us? What does Saint John the Baptist, our patron, teach us? मोगाच्या बाबडीनो, आमकां देवाचें उतर म्हणटा जेन्ना भाग्य जुआंव बातिस्ट आपल्या आवयच्या कुसव्यान एलिझाबेथच्या कुसव्यान आसलो त्या वेळार मोगाच्या बाबडीनो जेन्ना आंकुआर मारिया थंयसर पावली आनी आंकुआर मारियाच्या कुसव्यान जेजू आसलो त्या वेळार जुआंव बातिस्तान ताच्या देवाची आसडे तो वळखलो कुसव्यान आसतनाच. He recognized the presence of the Mother of God. He recognized the presence of his God even while he was in the womb. कितें आमकां शिकयता काय? आमकां हें शिकयता की जेन्ना देव मनशाक राखता रोसता मनशाक रोसता त्या वेळार देव आपलो आत्मो आपल्या त्या भुरग्यांत घालता आनी त्या कुसव्यान त्या फळांत घालता आनी ते कुसव्याचें फळ त्या पयल्या घडयेक जावन आपल्या देवाक वळखूंक शकता. Even though the child may not recognize the mother, and even at that moment when it is in the womb, the child has the ability to recognize its God. And this is what Saint John the Baptist teaches us. Saint John the Baptist teaches us that life and morality is important not just when we are strong and healthy. Nui fukhat ami jena gut asav, tundrus asav, purna from the beginning, that is from the womb, till the very end, that is till the tomb, life is precious. Jivit moladik, jivitak rakchi, jivitachi sanskrutai rakchi. Kidyat amka, at every point of time in our life, we have the ability and the gift to recognize our God. Amcha devak ulkuk ani amcha devak unbuk amka dev shikoita ते भाग्य जुआंव बातिस्ता वरवीं. तर मोगाच्या बाबडीनो आमी जुआंव बातिस्ताची मोजत मागुया, आंकुआर मारियाची मोजत मागुया. आमी देवाच्या आसऱ्या मुखार येवन आमी let us accept that this culture of death which is prevailing in this world is something we must fight against. आमी हाचेर आड झुजचें आनी पयले सुवातेर आमी जावन ती मनशां जिविताची मान राखतात असली मनशां. People who uphold the culture of life, people who lift up the culture of life, and people who live by what Pope Paul VI taught us in Humanae Vitae. बापाचे, पुताचे, पवित्र आत्म्याचे नामी. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पोर जितायचा उस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैवचा पूज्य येसू. भाग्यवंती मारिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती करू आतानंच्या मन्नच्या बळार. आमेन. महिमा बापाक आणि पुत्राक आणि पवित्र आत्म्याक सदा आणि सदा.